म्हजें नांव हॅरी पिंटो. हांव देरेबल फिरगिस्तांवन आयलां. हांव म्हज्या सर्गींच्या बापाक अर्घ आनी होगळाप दितां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. ताका जावं मान महिमा गौरव ससनाच्या ससनाक, कित्याक तो एकलोच आमचो देव. तो सर्ग राज असो, सर्ग संवसार असो, धनी एकलोच जावन आसा. म्हाकाच्या भाव भयणीनो, हांवें एक ल्हानशी एक साक्ष दिवंक आशा येता. कित्याक म्हणून सांगल्यार म्हाका एक ल्हानशी एक केसवळी जाल्ली. ती एक केसवळी केदाळय म्हाका जावन आसता. पूण एक अजापगी म्हणून सांगल्यार फादरापान आदल्या फावटी सांगलें तेल मीठ आनी तुमकां थंय उदक मेळटा, जाय जाल्यार उरयेत म्हणून. पूण हांवें तेल व्हरून दवरलें आनी केसवळी उदेली तितलीच म्हाका कळ्ळें परत स्टार्ट जालें म्हाका म्हणून. पूण हांवें 2 दीस जेजूच्या अमलीक रक्तान आनी जेजूच्या नांवान जेजू ही केसवळी बेगीनच ब्लास्ट जावन वचोनी म्हूण कुर्साचो गुर्त खाण हे हांवें केसवळेक 2 दीस तेल लायलें. पूण 10-15 दीस म्हाका बाद करची केसवळी म्हाकाच्यानो 4 दिसांनी सकाळीं उठताना ब्लास्ट जावन आज म्हाका रेतीरेक येवंक म्हाका देवान फोव केलां. कितेंच अडचणी नासतना बसून म्हाका देवान फोव केलां. ताका जावं अर्घ आनी होगळाप. वरत्या बावर्तान फाती येणेन मागल्यार देव खरेंच दितलो म्हणल्यार बरोवशाक ही एक म्हजी ल्हानशी एक साक्ष जावन आसा. आनी एक हांव उतार सांगूंक अपेक्षितांगी फादरापान गेल्या शेनवारा दीस एक दिल्ली एक जागवण वायट संवयांक बली जाल्ल्या खातीर. कित्याक म्हळ्यार म्हाका ही साक्ष दितना उडास येता म्हज्या पप्पाचो आनी म्हज्या मायचो. आज म्हजो पप्पा जिवन ना. 3 वर्सां जालीं सोडून. तरी पूण त्या वेळार त्या प्रायाच्या मनशान पडटा रेतीरेक वचून थंय आपणाची एक बिडी व्हरची संवय आनी म्हज्या आवयन पोड व्हरची संवय आखेर केल्ली. आनी जायत्यांक एक देख जावन आमकां ल्हानशी आंगड आसा. आज हांव चलोवन तसा ती आंगड. त्या आंगडीक आपूण जावन गुलाम जायना आनी हेरांकी गुलाम करूंक हांव अपेक्षिना म्हूण सांगून आयच्या दीस पर्यंत ती एक वायट संवयेची खंयची जावं बिडी सिगरेट गुडका आनी खंयचेय तंबाक उत्पन्न जावं विकूंक आडवारलां. हांवें तसो निर्धार घेवन येदोळ पर्यंत जायते जाण येतात खाणा जेवणाक जाल्यार आज लब्ध नात. पूण त्या एका संगतेक मस्त जण लब्ध जाल्यात. म्हज्या आंगडी येतात आनी पाटी चलतात म्हाकाच्यानो. मस्त जण सांगतात इतलो बरो व्यार जाता तूं कित्याक दवरनाय. म्हज्या बापायचो निर्धार हांवें कंटिन्यू केला आनी ह्या वरवीं म्हाका फायदो नाका ह्या एका संगते विशयान. आनी आनी म्हजो बापाय रेतीर जावन फाटी येवन थोड्या तेंपान आमचोच एकलो फुडारी फिरगजेंत एक मुखेलपणान घेवचो एक मनीस आयलो आनी म्हणालो सिगरेट आसा गे म्हूण. ताका पप्पा म्हणालो हांवें बाबा सिगरेट बिडी व्हरची रावयल्या आनी कोणायकी पाड करचें नाका म्हणल्यार उद्देशान कोणायकी का आल्याक आमी एक पाड करीचे म्हणल्यार उद्देशान हांव ती विकिना म्हणून सादी जाप दिली ताणें. पूण हो मनीस म्हजे कडेन येवन म्हणालो म्हळ्यार सायडीक म्हणजे चिकनाचें दुकान आसा. ताणें चिकनाक आयिल्लो तो म्हजे कडेन येवन म्हणालो सगळो संवसार पाड जाला आनी आनी एका आलें बरें करूंक आसा संवसारांत. देखून देव अशें येता की सर्गींच्या राजाचे गुटूळ ल्हानांक दुबळ्यांक ल्हानविकाय घेतिल्ल्यांक समाधानाच्या मनशांक मात्र उगडल्यात म्हणून जेजूच्या काळार ताणें आयलो आनी ताणें विंचलें नेणट्यांक कितेंच नेणां आशिल्ल्या मनशांक विंचलें. त्या खातीर ही एक ल्हानशी जागवण गेल्या शेनवारा पाद्र्यापान एक आमकां सर्वांक दिल्या. वायट संवय आशिल्ल्यांक कोणी आसती जाल्यार तांकां हांव डोस दोन सांगता म्हणलें की नाकात. म्हजी बगणां उसारूंक मात्र आज हांव हांगा वयर आयलां. निमाणी जागवण म्हूण पाद्र्यापान फॉर्मां सांगले बरी सांगलां. सकटांनी स्विकार केल्यार तांचे मुखले दीस देवाच्या येण्याचे दीस आमचे पातकांचे इल्लेशें फारीकपण उणें जावंक देव आमकां आदार दितलो आमच्या निर्धारा वरवीं. कित्याक म्हळ्यार हांवें गेल्या शेनवारा ती एक कोवळी वेली सीडी आनी ती आयकत आसतना तुज्या जाणारपणांत हांव तुका जाणटे जावंक तूं खेदाळ तूं तयार जालाय भुरगेपणांत आनी तुज्या मरणा पर्यंत तुज्या हर एका उतरांचे बरें या खोटें उतरांचे लॅक देवाक दिवंक आसतलें.
म्हणलें संगणी म्हाका मस्तू भोगली की त्या खातीर हांवें निर्धार केलो आनी पाद्रापाक हांवें फोन केलें. येमकोण आनी सर्ग आसा आमच्या जिबेच्या तुदयेर म्हणटा पवित्र पुस्तक. जो तूं बरें उलयताय कोटें उलयताय हर एक शब्द तूं उसारताय देवाच्या उजवाडा मुखार आसा म्हूण सत उगडापें करता आमचो जरीपाद्र्याप. न्हय तो फकत आज एक मुखेली देवान विसलोलो एक खरो गवळी म्हूण सांगल्यार दुबाव जावचो ना. कित्याक म्हळ्यार हांव फकत म्हाका जरीपाद्र्यापाची साळावळ जाली गेलत्या मेयांत रजेत हांव नेणा आसुल्लो कोण कितें म्हूण. पूण बिगजेर म्हाका कोणाय सांगलें बिगजेर टीव्हीर जरीपाद्र्यापाची रेतीर येता म्हूण. हांव म्हजें काम करन खंय मागण्याक गत्रेक आसल्यार खंय वेचा बायो 2 आंगडी काण घेवन हांवें म्हूण सांगून म्हज्या व्हंकले कडेन केदाळे सांगून आसुल्लो. पूण एक ते बिगजे तावन पाद्र्यापा फोन करतना आज एक उगडापें जालां गी आमी आज सकाळीं उठोन हांव अत्रेगोन म्हजे दरवाड्याचें काम करिल्लो वेळ जाता येताना येवन हांगा पावचें म्हूण सांगल्यार फकत एक अत्रेक शिवाय कसली त्या सवां खाण घेवन देवा कडेन म्हाका तें जाय म्हणल्यार उद्देशान हांवें बिलकुल येना. शुक्रारा दीस म्हजी होकाल येता आयच्या दिसा हांव येता हे कामाच्या जणाक दवरून हांव आयच्या दिसा हांगा येवन पावलां आंगडी हे कामाच्याक जाण कर. फकत एक उतरांची आशा कित्याक म्हूण सांगल्यार हे पाद्र्याप आसात एक विंसून काडलेलो देवान विंसून काडलेलो गवळी म्हणलें म्हज्या मतीन खरेंच रिगलां. कित्याक आमकां खंय मेळना तसलीं उतरां वयल्या भार वांजेलांतल्या उतरांचे बायले सरल आमकां दितात सोडल्यार तांतलो भितरलो हर एक उतरांतलो सार काडून दितले एक आज मणयारी नात आमकां. तो आज विंसला देवान ह्या जरीपाद्र्यापा मुखांतर एक विंसणार देव परचा रसोंक आनी निमाणे गडयेक तयार करूंक म्हणून देवान विंसलेलो गवळी म्हूण सांगल्यार हांवें सूख जावची ना. त्या खातीर मोगाच्यान म्हाका एक ल्हानशी एक साक्ष दिवंक देवान एक ह्याच हप्त्यांत म्हाका एक अवकाश दिलो आनी एक हांवें CD कोवळी व्हरून गेलो. तांते म्हाका रुसलें गेलत्या शेनवारा पाद्र्यापाचें एक आशिल्लें शिकोवण ती आमकां एक जागवण म्हणल्या बरी ताणें दिल्या. आमी नितळ जायचे निर्मळ जायचे देवा मुखार आमी खालतेपणान तो म्हणटा तुमची कूड आनी आत्मो जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदिर म्हणून आमकां तो जागयता. आमी इतले सत जाणां जावनी आनी की आमची कूड आमी देवाचें मंदिर करूंक आमी मुखार सरना ताचे उतरा प्रमाणे जिवंक आमी अपेक्षिना तर आमकां निमाण्या घडयेक येमकोण आनी सर्ग तांतूं 2 विसवणी आसात तांतूं आमकां सर्ग फावो जावचो ना. त्या खातीर म्हजी एक ल्हानशी विनंती हांव सारको मनीस म्हूण हांव सांगना पूण हांव तें ल्हानशें बाळशें वयर येवचें दूद खावचें बाळशा रितीन आसा देवा मुखार जाणवाय हांवें आनीक जोडीचें तितलीच तरी पूण ताच्या लागीं मागतेल्या देव केंचेच इन्कार करूचो ना. ह्याच फातयेणेन आज तुमच्या मुखार एक 2 उतरां उलोवंक हांव अपेक्षिता आनी म्हज्या दन्या देवाक एक गीत गावंक हांव आशेता. मागण्याचें घर कुडू मोजी मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कुडू मोजी मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर कुडू मोजी मंदिर देवाचें कुडींत म्हज्या बिडार देवाचें कुडू मोजी मंदिर देवाचें कुडींत म्हज्या बिडार देवाचें कुडींत म्हज्या राव सोम्या तूं सदांच पाव सोम्या कुडू मोजी जावन आसा मागण्याचें घर मागण्याचें घर कुडू मोजी मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मंदिर शांतीचें काळीज म्हजें भांडार मोगाचें मन म्हजें मंदिर देव शांतीचें काळीज म्हजें भांडार मोगाचें मनांत म्हज्या ये सोम्या काळजांत म्हज्या राव सोम्या कर म्हाका आत्म्या तूं मागण्याचें घर मागण्याचें घर कूड म्हजी मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर
जीवन मुझे देणे बापाचे, जीवित मुझे देणे क्रिस्ताचे, जीवन मुझे देणे बापाचे, जीवित मुझे देणे क्रिस्ताचे, सदांच म्हाका पाव सोम्या, तूंच म्हाका राग सोम्या, कर मोचे जीवित शेगुणाचें घर, मागण्याचें घर, मन मोजकूड मोजी मागण्याचें घर, काळीज मुझे मागण्याचें घर, मन मोजे मागण्याचें घर. प्रेज द लॉर्ड.